देखून म्हणजे मग भाऊ भयणीनो ह्या संभ्रमांत वाटेली जावच्याक आमी हांगासर आयल्या रोसाचें कार्य न्ही गे रोसाचें कार्याक आमी जमल्या रोस खंयच्या सो आ नारळाचो रोस आज ओरेताक पुजचो आमी 2026 वर्सा आसा आनी ह्या 2026 वर्सा आमी पळयतना संवसार कितलो बदलला न्ही गे हांगा मुंडून येसले गुंडी ना इकलो आसा ते आणि सणावत पळया आतां पुरो आमचे ड्रेस कोड बदलला न्ही गे आमची जेवणाची रीत खाणाची रीत बदलल्या मस्त बदलावण आयल्या न्ही गे पयले रोस म्हणटाना पळयला तुमी न्ही मोटलाचो माटो इंदा ताळे न्ही गे आनी माडयेचीं बोडां वय गे शेजारचे आदाळे शेजारच्यो कोयत्यो शेजारची वानां शेजारची कितें मुडक्यो आनी खांटी शेजारचे गॅस लायट लॅम्प्यो पुराण घालचे आसले आनी एकल्यान गॅस लायटाक तेल घालचें आनी एकल्या वारें घालचें मेंटली सिरकोवचें न्ही गे आनी दुकोरान 2 बांदून घालचे व्हडले न्ही गे ताका मुसळ भुरग्यांनी वचून दुकरां कुट्टूंचें आनी वांग मारचें उपरांत कुंकडां बैलार नासतलीं तेंचे बरी बैलार कुंकडां आहले गांवचीं कुंकडां हाडचीं तीं पळय रोस आनी पुरा जाल्या उपरांत कुळ्याचो पोळो आनी शीत आनी लोणचें आनी सणें तितल्यांत न्ही गे उपरांत सगळ्या वाड्या घरांनी द्यायचें आनी पुरा रांदचें हे दुकर मारसो व्हडल्या आतां खंयच्यार केळब्याच्या कोल्याचेर घालन बरो करून मांस सुटी करूंक आनी थोडे रक्त सुटी करून इल्लेशें ऊन करून खावंक मदें राती आनी ताच्या उपरांत कांय थोडे इल्लोसो कंट्री सोडो मदें आनी तांय पियाव सुदोवंक पियाव सुताना रडचें पियावची करलां कानाक सिरकोवची न्ही गे आनी उपरांत येणे मिरसांग येणे लसूण सोलचें सगळी रात वावंट काडन दुसरे दिसा न्हवरो वेस्पेरा बायसन बेंडार इगर्ज येतालो न्ही गे बेंडार सोलोवन तेचें थंयसर व्हंकल येताली काजर जाल्या उपरांत व्हंकल न्हवरो दोगांय बेंडार फाटी येताली न्ही गे आंध्र बरें आसता फाटी येताली फाटी आयल्या उपरांत सगळ्यांनी वाटेर पळोवचें व्हंकल येता व्हंकले पळोवचें कशी दिसता मदमाद बारी पडलो पळोवचें उपरांत घरा माटवांत काजार जातालें न्ही गे संभ्रम काजाराचो संभ्रम मागीर जेवण कशें दंडी हाचेर बसून माडयेच्या पोडार तिसल्यानी माडी इसल्यानी माडी तिसल्यानी तोंड करून बसलें इसल्यान तोंड करून बसलें पुरो जाल्यार ताच्या फाटी ओण करून रावचें आमी कळ्ळें गे आनी एकल्यान शिरेते घालण्याच्यो एकल्यान उदक घालण्याचें आनी एकल्यान लोणचें वाडण्याचें आनी एकल्यान सणें वाडण्याचें मागीर तोंदरांत एकल्यांत दुकरा मांस न्ही गे तिसल्यान इसल्यान कांय नातल्यानी हात दोरीचे थोडे फावटी वाटच्या पोरसा हात दवरल्यार हातार रत घालताले कांय नातल्यांक आनी कांय नातल्यांक कुंकडा मांस न्ही गे कुंकडा मांसाची कडी गांवची कुंकड आनी पातोळ कडी बटाटे सुकोवन कुडको पडल्यार जालो तर मागोवचे आमी सालोरे साडे मागल्यार एक उडको पडटालो नातल्यार ना आनी ती कडी उरजे जाल्यार ते उंड्याचे कुडके करून बरें काठ बांदून दवरचे मागीर इड्यांतल्यान रुपोवन सीदा न्हीद येताली जलांत पूण बरें म्हणजे मोगाचे म्हणजे संभ्रम आसलो संतोश आसलो न्ही गे संतोश आसलो एक मूठ जेवच्या खातीर एक उंडो मेळच्या खातीर इल्लेशें दुकरा मांस मेळच्या खातीर तितलो पयस राती तो सूड काडून घे आनी ती पेटनातली बॅटरी वट्टे धडेल्या मात पेटची तसली बॅटरी काडून येताल्या कित्याक पोटाक कांय 2 कुडके मांस मेळोवन दी म्हूण व्हडल्या बेस्ता आसतना व्हडल्या बेस्ताक येताले न्ही गे गुडे दोंगर सोलोवनेचे व्हडल्या बेस्ताक कांय एक सन्नांनी इल्लेशें मांस मेळत म्हूण म्हाका एक फावटी आपुणून गेलो ह्या सैबा बेस्ताक म्हणून कित्याक दुकरा मांसांनी सन्नां मेळटात खावंक गेल्या इतलें सोलोवन 5 किलोमिटर सोलोवन गेल्या ते येतना जेवण पुरो मूग जालां सार मात उरला सारान 2 इडल्यो खावन आयल्या हांवें म्हळें हे सारान खावंक कसो पूण बऱ्या एक आशा आशिल्ली जेवण म्हळ्यार एक आशा जेवच्याक फेस्त जेवच्याक काजर जेवच्याक रोस आसतालो आज जेवणाक कोणाक जाय आज तुमी 2 पाळ्या काजार वचून आयल्यात एका रोसा वचून आयल्यात पोट भरलो जालां एने दुकरा मांस भरला एने बोकरा मांस भरला मागीर मदें एक कबाब आसा भितर झगड्यांक जावन आसा न्ही गे झगड्याक जाताना थोडो आवाज लो येता थोडो जोर येता पूण जाल्यार हांगा जेवण जाय गी खावन पुरो जाला आज जेवणाक येनात पूण दक्षिणेक येतात कुटुंबाची म्हणल्या खातीर येतात पयलोसो संभ्रम आसा ना पयलेंचे गॅस लायट आसा ते पयलेंचे आदाळे कुवाळे पुरो आसा ते क्यान ते फोटो काडूंक घातल्यात पळय फोटो काडूंक ते आतांचे आदाळे पळय वयर बायका बरी तेन्ना डबल रायट आसा परतून पयलेंचे आदाळे ल्हानशे पयलेचे कान्नी ल्हानशी ती मोटल्या थोडे फावटी अशे पलटी जाताले
आताचे डबल राईड बुलेट ती पुरा फोटो काढच्या खातीर रोज कान दवरून नांगी दवरला जेवण रेडी नांगी असा हे पुरा कान्न काडट हे फोटो काडूंक कळ्ळें की ताका संभ्रम म्हणना हे पयलें तशें नातलें शेजारचे वाना आसात की नात पण म्हणजे बोकाचे बोडचो संभ्रम पूण तें पुरा मायाक जालां सोडया तें पुरा मायाक जालां तें आमकां गरज ना कळ्ळें रोस मात उरला तांतू न्ही गी रोस मात उरला ह्या रसाच्या कार्याक न्ही गी तो कित्याक उरला तो कित्याक चेंज जावना आजकाल कितले कॉस्ट्यूम आसा तूं भायर आसाय मू न्ही गी ड्युटी फ्री केले आनी कितले पुरो मेळटात शॅम्पू मेळटा सबू मेळटात आनी जालें कितले माती गोबर सारें पुरो मेळटा तें पुरा घालतना आतां एक कितले सबू आत करताय तो खंयचे पियर्स आनी सबू गेल्यार की कोणी एकली म्हणटाली सबू एक म्हयनो एक हप्तो न्हायचे म्हण नांगे तितलो पोन मोडके कोणाक आमी पयले रिंगे धाडून नाताले रिंगे गोताने रिंगे मागीर तो नीली बार सोप आसलो 500 बंदू तांदूळ कशें उलोप सुनोवन तूं तो तांदूळ बरो आमी न्हांवचे आशिल्ले आतां इतले बरे सबू आयले इतले शॅम्पू आयले पुरो आयला पूण रोसाची गरज आसा रोसाची गरज आहे काल्याक पुरा मायाक जाला ते एक मात उरला कित्याक म्हळ्यार ताचो एक संदेश आसा मलगड्यांचो एक संदेश आसा तो रोस खंयचे असो काडचो गोताय खंयचे असो नाल्ल आसो नाल्ल खंय आसो माडार आसो नाल्ल सगळ्यांक काडूं जाताय तुका जाताय बाय म्हाका जाताय म्हाका जायना पयलें जातालें अंदरू पयलें काडटालो आतां पोट आड येता जायना आतां शुगर येवन जायना आतां सगळ्यांक जाता नाल्ल काडूंक थोडे येतात नाल्ल काडूंक एका माडाक 300 रुपया म्हणटात 300 जाल्यार वडली काड म्हणटा आमी कळ्ळें बारीक पळया आनी तो नाल्ल काडल्या उपरांत कितें केलें तो उकलायचे आतां मिशीन आयल्या पयले कोयतेन नाड्यान धाडून उक्तेवचे आसले ते दादल्या मनशांनी नाल्ल सुलचे ताच्या उपरांत कट्टी पुटोवन तो कांतूंक आसलो कान्ने बसोन कान्ने धाकटे कान्ने आतां बरी मिशिनां बरी आयल्यांत आनी ताचे बरोबर वांटूंक आसलो खंयच्या रे वानार आतां मिशेलार गिर्र कोण येता पयलीं वांटू बरें करून सारून वाटीचे बोटां दोडेपटी बोटां आडयेन पडटात नाका घटण्याच्या इड्याक ताचे उपरांत बरो पिडीचे आनी पिंड जाल्या उपरांत तो एका आयदनान घालीचे मळार आसल्या नाल्ला तावन आयदनांत आसलेले रोसा पर्यंत कितली वावंट आसा सांगा कितली वावंट आसा सगळ्यांक जाता सगळ्यांक जायना दादले जाय स्त्रियो जायचे सगळ्यांची वावंट आसा तशेंच लग्न जिवीत पयसतान पळयतना बारी बरें संतोष पण ते संतोष बरें लग्न जिवीत जायचे जाल्यार ताच्या बदल्यान वस्तू कश्ट आसा वावंट आसा भिनत आसा देखून मालगड्यांनी सांगला हो रोज तुका पुसतना देवाचो आदार त्रिक देवाचो सांगात मलगड्यांचे बेसांव संत भक्तांचे बेसांव मागून हो रोस पुसो वय की न्ही कणिंगल्ले तेल म्हणून कोपोली कडलो कुरीस वैकुंठीचो जेजू क्रिस्त वरेता बेसांव दिव न्ही गे रोस पुसतना तशेंच देव बापाचो पुताचो पवित्र आत्म्याचो मलगड्याचो सगळ्याचो आशिर्वाद मागून आमी रोस पुसचो आनी ताका बरें मागचें आनी ह्या वेळार ताचें तें आसली सगळी अस्कत गाय उणेपण ताचें तें आसलें सगळें मेळेपण सगळें वेता कळ्ळें की अहंकार पण न्ही सगळें उरलें पुरो वेता आनी ह्या मुखांतर तो बळवंत जाता ती बळवंत जाता देखून रोस पुसचो देखून हांव हर एक रोसाक गेल्यार रोस आशिर्वाद करचो आनी बेसांवांनी भरचो आनी तो पुसूंक लावचो कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी आमकां कांय गुत्तू नासतना त्या रोसाक तांतयां त्या रोसाक दही त्या रोसाक दूद त्या रोसाक बेर त्या रोसाक शेण पुरा बसून वतात चेड्याच्या व्हंकलेच्या माथ्यार आंगार पुरो घालचो हांव एका रोसाक गेल्लो थंय 50 लिटर दूद थंड दूद उचला येतात दोगी जाण तिशी निशीन दोगा चेडवाच्या आंगार आनी ते 50 लिटर कंटिन्यू 25-30 लिटर जाताना चेडू मस्त करून पडलें कित्याक ब्रेनाक ब्लड वचोना पडलें येयलें आस्पत्रेक आनी एकली पोर थोडे वर्सां पयलीं सरी आयली काजर जाल्या उपरांत म्हाका फुल्ल एलर्जी जाता बॉडी एलर्जी स्कीन एलर्जी कित्याक म्हळ्यार काजरा दिसा रोसाच्या दिसा कालेंगी पुरो वतुरलें म्हज्या आंगार ताच्या उपरांत फुल्ल एलर्जी जाल्या ती गुणून जायना फातर अशें जाय की आमकां एन्जॉयमेंट पूण तांकां मागीर कश्ट देखून काजर एन्जॉयमेंट न्ही फकत एन्जॉयमेंट जायचें ना म्हणना गम्मत म्हणटा जायचें पूण काजर जिवीत एन्जॉयमेंटाचें जिवीत न्ही काजर ही जिवीत रेस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारेचें जिवीत जबाबदारेचें देखून जबाबदारेन रोस पुसीचे देवाचो आदार मागून पुसीचे रोस पुसतना मागचे सर्वेस्परा देवा रोशनात आसली सगळी अस्कत गाय ह्या वेळा तूं नितळ कर म्हणून तुमी मागून रोस पुसीचे आनी रोसा खंयचेंत बरसूंक नजो कसलेंच ते वळचे बुजीचे कालें शालो आनी खंयचे देंट ते खंयचे घालचे न्ही बोबडे मुकळोवचे वांयगी मुकळोवचे आनी त्या रोसाच्या पवित्रपणाक अपकीत ताडूंक नजो बिलकुल नजो
हा हे उदक सोरी जाय बरो करून रोस पुसा मागीर कितले डान्स करूंक आसा करा कितले पिवंक आसा करा खंय पडोवंक आसा पडा नो प्रॉब्लेम बट रोसाक कांयच वायट करूंक नजो म्हणलें हांवें समजोवनशें देखील उडा सुदारा कानानगरीच्या लग्न मटवांत पळया उणो पडलो वायन भरती जालो वर्ती करून दिलो जेजून न्ही कित्याक उणो पडलो वायन भरती करून दिलो पण जुदेवांच्या व्याप्तींत जुदेवांच्या वर्गांत तांची मेन कृशी आशिल्ली दाखो मेन कृशी दाखो देखून तांच्या खंयच्याय कार्यांक दाखा सो वायन जायचे दाखा सो वायन ना जाल्यार त्या घराक त्या कुटुंबाक त्या कार्याक मुर्याद गेली समजलें मुर्याद गेली आमच्या मलगड्यांचो कृशी खंयची हा भाताची कृशी सागुणीची कृशी आमच्या मलगड्यांची देखून आमच्या हर एका कार्यान कितें आसा शीत आसा शिता भायर आमची कार्य नात शीत जर तर खंयच्या कार्याक उणें पडलें जाल्यार त्या कुटुंबाची मर्याद गेली कार्याची मर्याद गेली वचून शीत उणें पडलें न्ही म्हूण देखून आमचे मालगडे रोसा जावं काजारा जावं शीत उसपले उपरांत त्यान खंय सोडयताले आलतरीच्या पोंदा सोडयताले आनी ताका माडासो कुरीस दवरताले आनी कितें मागतालो घरचो येजमान थंय कुरीस दवरतना सर्वेस्परा आमच्या कार्याक शीत केदिंकस उणें पडना जावच्याक आदार दी मागताले आनी शीत उणें पडनातलें देखून पळय आमच्या मोगाच्या बाबडीनो शीताक तो मान आसा सुदैवांत वायन उणो पडलो आनी मोरी तें पळयता आनी मोरी धांवता पुता लागीं आनी सांगता वायन उणो पडला मोरी आदवेची आसा सांबाळ आनी जेजू आवयचें उतर आयकून ती मोरयात राखता आनी उणो पडलेलो वायन भरती करून दिता आज ह्या रोसाच्या कार्या वेळार शीत धरप आसता सोंग पुरो पूण रोशनाच्या जिवितांत वा मोनिकाच्या जिवितांत कांय थोडे संगती उणें पडोवंक पुरो बोगसाणें सोडदोड सोंसणीकाय मोग मायपास मागणें हे सगळें उणें पडोवंक पुरो आनी मोरे पळयता आनी म्हणटा पुता रोशना ती ह्यो संगती उण्यो पडल्यात तूं भरती करून दी आनी रोशनाने मागोवंक जाय सोम्या म्हजे ते उण्यो पडलेल्यो संगती तुज्या आदारान भरती करून दी आज आमी रोस पुसतना ताचे ते उण्यो पडलेल्यो संगती आमच्या मागण्याच्या बळान आनी रोसाच्या आशिर्वादान त्यो सगळ्यो धुवन वचोजे आनी संपूर्ण संगती ताचे ते रोता जाय होच तो रोसाचो उद्देश